Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. एक एक सर, म्हाका मुद्दम जाणून घेवपा जाय की तुमी म्हणटात की तुमी ह्या सगळ्या गजालींक विरोध केल्लो. प्रमोद सावंत म्हणटा की बाबा हें आपणें केलें ना. हें केलें कोणें? आतां तुमी विरोधी पक्ष फुडारी, तर तुमीच सांगात की हें केलें कोणें? हांवें आतां तुका मिनिट्स दाखयली. आतां एक एक दाखयली तुका हांवें, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची परची मिटींग आनी पोर्टाची मिटिंग्स. पोर्टाच्या मिटिंगेक कितें म्हणटा की सेंट्रलाच्या minister for shipping thank you म्हणटा तो ताका, तुवें आमकां तें परमिशन घेवन दिलें म्हणून. मागीर तांकां GCZMAचें अप्रुवल तें सुद्दां तांकां 2013 मेळ्ळां त्या वेळाचेर. ही सगळीं अप्रुवलां केन्ना घेतल्या ती पळयल्यार कळटा. म्हाका अशें दिसता की इवन त्या वेळा वेले सरकाराचो रोल कितें आशिल्लो, केंद्र सरकाराचो कितें आशिल्लो, गोंयच्या सरकाराचो कितें आशिल्लो, हें पळोवपाची गरज आसा. तेचें काडून काडून स्टेटमेंट करून काय उपयोग? आज सर आतां रिवर नॅशनलायझेशन म्हजो स्टँड क्लियर आशिल्लो सारको. म्हज्या फाटल्यान जो मुख्यमंत्री जालो 2012, ताजोय स्टँड क्लियर आहा. He has agreed with our stand. आनी ताणें क्लियरली बरयलां की हांगा हांगा नोटींग सामकें क्लियर आहा की we should not go for nationalisation, no question of signing MOU म्हणून. पण 2015तलें पळय आसा तें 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 तुका अपोजीट दाखयता. 15त काय आम आशिल्लो पळय आमचो म्हजो म्हजो अप्रुवल आहा, रिजेक्शन आहा, ताज्या फाटल्यान म्हज्या फाटल्यान येता त्या मुख्यमंत्र्यांनी तेंच बरयलां आयलें. ताणें ताणें शब्द अशे वापरल्या, "No central intervention is accepted, DPR is not our baby" आनी "central agencies, throw the central agencies out of Goa jurisdiction" अशें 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 बरयलां वयल्यान. आनी ताज्या फाटल्यान मागीर 2015 we have agree to sign.